405 रुपये पगार तो वाढवचो कित्याक ह्या म्हारगायेच्या हितून जायना कित्याक 21 वर्सां काम करता तो न्याय आमकां दिवंक जाय आनी फुडें आमचें कितें तरी भविष्य आहा कित्याक आमच्या हितून जमाना 405 रुपयान कांयच जायना। म्हारगायेन तेंगशी गाठल्या मात म्हादय अभयारण्य क्षेत्रांत काम करपी कामगारांचो पगार वाड जायना। गेले 3 महिने सुमार 130 डेली वेज ट्रॅकर्सांक पगार मेळूच ना असो ट्रॅकर्सांचो आरोप। कित्येक जण गेली 13 वर्सां सुमार हांगा काम करता मात तांकां फक्त 405 रुपया इतलोच पगार दिसाक मेळटा। ह्या इतल्या कमी पगारान आमी पोट कशें भरप, घर कशें चलोवप असो प्रश्न हे कामगार करतात। जेन्ना रानान उजो लागिल्लो आमकां डबल पगार दिता म्हण सांगिल्लें मात ते सुद्दां अजून दिवना अशें म्हणत ट्रॅकर्सांनी खंत उक्तायला। खंय तरी मुखेल मंत्री तशेंच फॉरेस्ट मंत्री हांणी ह्या बाबतची दखल घेवची आनी आमकां पगार वाड आणि फिक्स काम दिवचें अशी मागणी सगळे ट्रॅकर्स करतात। माझे नाव नंदा महादेव गावस, वाईल्ड लाईफ सेंच्युरीत काम करता। आता कमीत कमी 13 वर्सां जाली हे चालू केल्या तो पासून ते आयज पासून पेमेंटाक असो हे केन्नाच जावंक नासलो। तेन्ना आयजूच तेंच्यांनी फंड ना हे ना म्हणून तेंच्यांनी आता 3रो म्हयनो चालू अजून पेमेंट मेळोंक ना। तो आयज कितें घालता म्हणून सांगला, घालता काय ना घालता देवाक खबर। आणि हे आता आमी काम करता कामाक सेफ्टी काय ना। खंय रानात वयता जाल्यार रानात गेलो जाल्यार कितें बाबा बूट जाय जाल्यार आनी कितें जाय अशी सेफ्टी काय ना वांगडा। अस्वलाचो भंय आहा, वाघाचो भंय आहा आनी कितें जनावरां गवे रेडे आहा। तरी पण आमी पोट भरोंक जाय म्हणून वयतात खंयसर आनी त्या कामान ते जर मेळोंक ना जाल्यार फायदो कितें आहा म्हणून आमी आतां आनी हेतून कितें पेमेंट 405 रुपयान कांयच जायना तेजेरूच आमी हें करता आनी तोय पेमेंट मेळना। तेन्ना टायम टू टायम जावंक जाय पेमेंट आनी तेंच्यांनी करूंक जाय। आणि सीएमा कडेन गेले आमी 2-3 फावटी तेणी सांगल्यान करता म्हणून परत बाबा कडेन धाडले विश्वयुता कडेन तो करता म्हणून सांगल्यान तेणी करूंक ना म्हणून तशेंच आहा आनी पेमेंटूय बंद आहा। तेन्ना काही तरी हें करून बाबान हें करपाचें आमचें हेजे कामाचें खंय तरी TSL नाल्यार आनी कितें तरी वाडोवन तरी हें करूंक जाय। 130 भुरगे आहा आनी तेंचे खंय तरी हें करून तरच ते भुरग्यांक मातशें हें येता न्हू नाल्यार पेमेंट ना हें ना करून आतां 2 महिने जाले कांयच ना पेमेंट बी। तेन्ना तेंच्यांनी तेंकां एक विनंती करता की तेंच्यांनी ते हेंचे ट्रेकराची हें करून तेंच्यांनी विनंती करून तेंच्यांनी हे आमचें हें मान्य करपाचें। 405 रुपये पगार तो वाढवचो कित्याक ह्या म्हारगायेच्या हितून जायना तेन्ना आमकां कितें तरी वाडोवचो आनी आमचे फिक्स म्हणजे आमकां कांय तरी दिवचो न्याय आनी दिवंक जाय कित्याक 21 वर्सां काम करता तो न्याय आमकां दिवंक जाय आनी फुडें आमचें कितें तरी भविष्य आहा कित्याक आमच्या हितून जमाना 405 रुपयान कांयच जायना। कोणी सांगचें कित्याक म्हारगाय वाडलेली आहा म्हणून आमकां सरकारान रिक्वेस्ट करता सरकारा कडेन आनी बाबा कडेन रिक्वेस्ट करता की इतके जाण हे बावडे निबरान आनी हितून काम करता तळमळे हितून तेन्ना तेंचें कितें तरी बरें भवितव्य करचें आनी तांकां बरें खंय तरी म्हारगार लावचें म्हणजे हितून जॉब बरो दिवन म्हणजे फिक्स करचें इतकें हें डिमांड आमचें की फिक्स करूंकच जाय। 21 वर्सां काम करता आमी। एक बाबा आमच्या विश्वयुताक एक विनंती आसा। आयज 12-13 वर्सां भुरगे जाल्ले आहात म्हाज्या वायल्ड लायफाक सगळे भुरगे 17चे आहा तेजे वोटर आसा। तेन्ना एक उपकार आमचे आनी विनंती ताका की म्हाज्या वायल्ड लायफ सेंच्युरीचे भुरगे आसा तांकां एक TSL किंवा कन्फर्म ऑर्डर जावं पेमेंट वाड एक तरी करचो। 405 रुपया हांगा कांयच जायना हें बाबाक खबर आहा। म्हारगाय सगळी वाडलेली आहा तेन्ना एक उपकार आनी विनंती ही आमची म्हाज्या मनसून आमी करता आनी हे सगळ्या ट्रेकाच्या वतीन एक मागणी मागता। 12-13 वर्सां जालीं काम करता 405 अजून आमची वाड जावना कांयच ना पेमेंटाची आनी आमकां आतां म्हारगाय वाडलेली आसा भरपूर आनी आमकां 405 आमकां जमाना पोट भरना आमचें कांयच जायना आनी एका वर्सा आमचो उजो पेटलो रानां तसोच तेन्ना आमकां डबल पेमेंट घालता म्हणून ते पेमेंट सुद्दां आमकां डबल घालूंक ना 405 दिलो आनी दिसरा आमी घरा कडेन पावूंक ना शिमग्या कडले